देवाचे उतर ह्या नियाळमाळांत सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। आमकां सगळ्यांक फोटो मारूंक चड आवडटा, ह्या दिसांनी पॉप्युलर जाल्यात ते सेल्फी। जायते तरेच्यो सेल्फी आमी मारतात, तोंड वांकडे करून, तोंड सरळ करून, केस वयर काडून, हात भायर काडून सगळे आमी सेल्फी मारतात। आयज जेजू एक फोटो मारूंक सोदता। कोण ह्या फोटोंत भितर सोदतलो हाचे नियाळ करुया आयच्या शुभवर्तमानाच्या आदारान। आयज आमकां दिसता जेजू देव मंदिरान शिकवण दिता, आनी त्याच वेळार एक ताचो इश्ट ताच्या मुखार येता आनी म्हणटा, सोम्या तुका मेळोंक तुजी आवय आनी भाव भयण आयल्यान। रोखडो जेजू तांकां म्हणटा, कोण काय म्हजो भाव भयण? हाचे पयले लूक आपल्या शुभवर्तमान आमकां सांगता, जेन्ना जेजू देव मंदिरान सांडटा आनी 3 दिसा उपरांत तो ताच्या आवय बापायक परतून मेळटा, तो तांकां म्हणटा, कित्याक काय तुमी म्हाका सोदतल्यात? तुमकां खबर ना हांव म्हज्या बापाचें काम करता तें? जेजू सदांच कितें तरी नवें करूंक सोदता। तो आमकां नवे आयडियाज, एक नवें इनोवेशन दिता, आनी आयज तो आमकां म्हणटा ताची फामील कोण ती? सोंप्या उतरान म्हणचें जाल्यार जेजू आमकां सांगता, जो कोण ताच्या बापाची खोशी करता, देवाच्या उतरार आपलें घर बांदता, तो जावन आसा ताची भाव आनी भयण। तो आपल्या भाव भयणांचो तिरस्कार करिना, पूण सांगता ती म्हजी भाव भयण, कित्याक ती देवाचें उतर आपल्या जिवितांत पाळतात। जेजूक रक्ताची नाती चड आवडनात, पूण ताका आवडटात देवाच्या उतराचे जिवीत नियळतात ती नाती। भाग्यन सिप्रियन आमकां म्हणटा, देव तुजो बापूय जावंक जायना जोर इग्रज माता तुजी आवय जायना जाल्यार। म्हज्या पृथ्वीच्या भाव भयणीनो, आमी सगळीं क्रिस्तांवां, कातोलीक मनशां, देवाचें उतर, सात साक्रामेंत, जेवणाची मेजवानी आमकां सदां आसता। पूण आमच्या बाबा सदांच आमच्या जिवितांत थंयच उरता, तो केन्नाच वाडना, ताचें रुपांतरण आमच्या जिवितांत जायना। पूण जेजू आमकां म्हणटा, जोर तुका म्हज्या फोटवान भितर सरोंक जाय जाल्यार म्हजे भाशेन जिवीचे, तुजें रुपांतरण कर आनी म्हजो खरो मोग कर। मागुया। मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी। सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट। आमेन। म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळले देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव।